Personal life was also a very big struggle. शिकायला होतं म्हणून त्याचं काम करून मिळवंक ना. So I was forced to work. Because of that, I feel that what I am today is only because of that. I worked at that age. BJP can win सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी. त्यांना पर्रीकर कितें बरयतालो सकाळी फुडें 7 जाल्ली तेन्ना आमकां 7 अपॉइंटमेंट तो बरयतालो. हांवें जेन्ना म्हटलें ताका की वी कॅन विन सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी तेन्ना बरोवपाचें बंद केलें तेणें म्हाका पळोवंक लागलो. सांग म्हणालो आतां धर्मा खातीर तरी आमकां उडोवंक ना. हो अमके जातीचो अमके धर्माचो अशें पॉलिटिक्सान उलयतात लोक पण म्हाजे कडेन तरी घडोवंक ना. सो तुमचो 50वो वाडदीस आणि 50व्या वाडदिसार आज तुमची आवय तुमच्या बरोबर ना तिचो जो गॅप आसा तो तुमकां फील जाता न्हू डेफिनेटली. पण अशें आसतना सुद्दां मायकल लोबोची चायल्डहूड टील द एज ऑफ 50 एक्सक्लुडींग your political life, how has been your personal life so far? Personal life was also a very big struggle. I started working आणि एड्युकेशन वांगडा केला. ते 9th स्टँडर्ड 10th स्टँडर्ड आम्ही कामाक वयताले हाफ डे. हायर सेकंडरी 11th 12th and first year. All these years I've been working and studying. So that was a very challenging part of my life. Like work half day. It used to be full day. Like after school, go to work. After 11th standard जेन्ना आसलो हांव तेन्ना आमची सांजची आसताली. म्हणजे work in the morning, then again work in the evening. After the higher secondary used to be over. So it was a struggle from 9th standard onwards. So my father was unwell. शिकायला होतं म्हणून त्याचं काम करून मिळवंक ना. So I was forced to work and because of that I feel that what I am today is only because of that. I worked at that age and studied a lot of things. My story is a struggle. Like I had to work because I had to make my family ends meet. My family required ration. My family required money to eat on daily basis. So father wanted money for medication. तेका डॉक्टरा कडेन व्हरोंक जाय आसलो, तेका हॉस्पिटलान एडमिट करूंक जाय आसलो. खूब वस्तू आसल्यो. Though it was government hospital, but some bills had to be paid, some tablets had to be bought, injections had to be bought. So a lot of struggle was there at that time. So I feel that my struggle is totally different than what we are talking about, the struggle of a boy or a girl who wants to be successful. तेजे फाटल्यान तेंचे पेरेंट्स आसता, तेका बॅक करता, ते शिक्षणाक. I fought my battle alone and I worked and I studied. So whatever limited I studied, but the practical work in a restaurant helped me to start my own restaurant, start my own business. Business कशें करप ते practically हांव त्या जाग्यार वचून शिकलो. Like I worked right from a dishwasher also. I washed dishes. So I knew what it is all about washing dishes. What it is all about cutting onions, potatoes, chilies, and peeling the potatoes and peeling onions, everything. Cutting green chilies, how you cry when you're cutting green chilies, how you cry when you're cutting onions. All this work I have done. So practically restaurantaची knowledge म्हाका थिंगासून मेवली. त्या खातीर म्हाका दिसता हांव सक्सेसफूल जालो at a very young age when I started my own restaurant. सो खंय तरी तुमच्या लायफाक एक शेप दिवपाक रेस्टॉरंट प्लेड अ इम्पॉर्टंट रोल. लायक तेतून मॅनेजमेंट येता न्ही सगळें. सो थंयसूनच सगळें आमी सगळें काम करताले. Right from I started dishwashing, kitchen helper, going for bazaar with the boss, going to Mapsa market buying right from fish, chicken, mutton, everything, onions, chilies, green chilies, सगळे आमचे लिंबू सगळे टोटल म्हणजे आहा तितले वस्तू बाजारांतले घेवप आणि रेस्टॉरंटान येवन ते
सगळे डिपार्टमेंट म्हणजे हितून किचनान स्टोरुमान घालप सेट करप म्हणजे आमचे सगळे भुरगे आसले ते म्हणजे हांव काम एकदां शिकले उपरांत आमी प्रॅक्टिकली आय स्टार्टेड डुईंग इट ऑन माय ओन. So when I did it on my own 2 years, I said, if I can do in this restaurant on my own, why I can't start a restaurant on my own? So that was very challenging to me. Like at a very young age, I started restaurants. तुम्ही रेस्टॉरंट जेन्ना फर्स्ट स्टार्ट केलें तेन्ना एज किती आसतली तुमची? I think I started quite young, 22 आसतलो. तरी खूप यंग आसा. तर आमी त्या आताच्या त्या 22 एजच्या जनरेशनाक वी कॉल देम जेनझी. Yeah. आणि आताची जेनझी जी जनरेशन आसा ती चड स्ट्रेसफूल आसता, तांकां चड डिप्रेशनान ती बेगीन वता आणि त्या भायर सुसायड सारके स्टेप्सूय तेंच्या कडल्यान घेतले वता. पण तुमची लायफ तुमी सांगली की तुमी स्ट्रगल करून, पण तरी सुद्दां अशे परिस्थितीन तुमी केन्ना गिव अप करपाची परिस्थिती तुमचेर आयली ना? किंवा See, कोणी when I- दगाबाजी केली तुमच्या कडेन, फटींगपणां बी अशी कितें? When I started my business, I not only first business which I started was terracotta. हां. Practically terracotta items we used to buy from Bicholim. Then I studied manufacturing and we used to sell for 5-star hotels. So I also started buying and selling. This I learned over there only when I was in the restaurant. We used to do a lot of catering for foreigners and they used to love this terracotta items. So we used to sell. I used to sell them. So आमचो बॉस थिंगासून हाडून विकतालो ते. When we used to do catering on the waterfront at Pomburpa or in some old houses in old Goa, Ribandar. So थिंगा आमी ते स्टॉल लायताले terracottaचे. So foreigners used to love that. So I thought of setting up of a small terracotta stall shop, and it was called Earth Effects. Oh. So I named it Earth Effects. So effects of the earth. So I was in restaurant line also in terracotta. Slowly went into interiors. Slowly went into construction. So I started multiple businesses. Construction we still do. Also interiors we still do. I have my own furniture factory. हां. And all these things you can see over here. These are the things which we used to make in clay, and then in remove a mold and do it in fiberglass. Yeah, the fiberglass and kela. हां. So some are of cement also. So practically anything related to art is my interest. So हिंगासरले कितलेशेच आर्ट जे केल्या हां. ही आमची एकली स्कल्पचर आर्टिस्ट फ्रॉम कलांगूट जॉयस. शी इज अ लोकल आर्टिस्ट जॉयस म्हणून. आता तिका हांवें एक काम दिलें. आमचे बांद आहा नेरूलचो बांद, मुद्दम तुमी वचून त्या बांदार एक दीस तुमचो व्हिडिओ शूट करा, गोंयकारांक दाखोवया की असलो बांद आमी क्रिएट केला. नॅचरल आहलो तो, तितून आमी व्हडले आर्ट घातल्या. सो इट इज अ आर्ट बांद वेर यू विल सी नॅचरल बर्ड नेस्ट. आमचे यू विल फायंड एटलीस्ट 100-150 ईगल्स ओवर देयर nesting, laying their eggs and the newborn. I think a Sokala crocodiles are. If you are lucky, you will see them. And there are so many different species of birds. So a walk of 4 kilometers, a mangrove walk. So आम्ही तेका बरयला तेजें नांवच mangrove walk. आता तेजें इनॉग्रेशन ह्या दिसांनी जावपाचें आहा. ग्रीनरी एड जावपाची गरज आहा. सो कलांगूट जे दिसांनी म्हणजे जे स्लोली अशें डेव्हलप जालें की हे ओवर डेव्हलप जालें इन कॉन्क्रीट वे. So how can we bring greenery over there? How can we keep the natural beauty also alive in those buildings over there? So slowly आता पळयत जाल्यार लोक आता बिल्डिंग्स आनी फाटी गेल्लो आहा कलांगुटान, and they have started putting small cottages. आणि त्याच्या सायडीक माड लायता, झाडां लायता, कित्याक तांकां कळलें की टुरिस्ट गेट्स अट्रॅक्टेड टू नॅचरल ब्युटी. पर्रान आमच्या ही विलेज, पर्रान आमचे कशें कांयच नासलें. एक ग्रावंड आतां आहा फुटबॉल ग्रावंड, थिंगा शेकाऱ्याचो ग्रावंड आसलो. ते पोंदाक खडप आनी भुरगे पडोन सारके झरताले. आमी बसून झरल्या खूब फाटी.
तुमच्या कडेन उलयता आसतना एक गजाल म्हाका लक्षांत आयली की पर्सनल लायफान जी स्ट्रगल तुमी फ्रॉम स्क्रॅच स्टार्ट केले ते पॉलिटिक्सानूय तुमकां तशेंच करचें पडलें. हय तुमकां डायरेक्ट अशें कांय मेळोंक ना. वर्क हार्ड. सगळ्याच गजालीन हार्ड वर्किंग इज द Hard work is the key, and today's politics is about hard work. If you want to be a successful politician, if you don't work hard, next election you will never get elected again, whether you are sitting on whichever party ticket it is. तू सगळ्यान बरे पार्टीची तिकेट घे आणि बस. तू जिखोंक शकना तू जर तर लोकांची कामां करिना. लास्ट टाइम तुका जिखोन हाडला आणि तू 5 वर्सां खाली यू हॅव वॉर्म्ड अ बेंच ऑर युअर चेअर आणि 5 वर्सांनी परत लोकांक वचून सांगता नो आपल्याचो लिडर उमको आमचो पार्टी उमकी म्हणून तुम्ही आमकां मत घाला. ना, लोक मारचे ना तुका मत. हांव तुमकां एक प्रश्न विचारूंक पळयता. तुमी हालींच एक स्टेटमेंट केल्लो जातून तुमी म्हटले की बार्देसान म्हजी कापास्ताद आसा इतले इतले मतदारसंघ निवडून हाडपाची. तुमी तातूंतली नांवांय घेतला. कापास्ताद माझी नव्हती, कापास्ताद लोकांची ती. अँड आय एम पीपल्स रेप्रेझेंटेटिव्ह. आणि लोक आमचेर विश्वास दवरतात. कित्याक विश्वास दवरतात की आमी तेंची कामां करतले म्हणून हांवें म्हटलें तें की पेडण्यापासून I can influence certain constituencies to see that candidate wins. आता आमची पार्टी जी हा तितूनसून कॅन्डिडेटाक जिखोवपाक जाय जाल्यार हांवें उतर दिवंक जाता. आय कॅन गो अँड गिव अ कमिटमेंट की तुमची जी कामां आहा, ह्या विलेजीची कामां आहा, ह्या वाड्याची कामां आहा, तुमकां जी कितें कामां जाय जाल्ले आमकां मत दी, हें काम करून दिवपाचें उतर हांव दिता. आणि ते काम करून दितलो हांव तेंकां. कितें आसूं तें. whether they want some work to be done, whatever is that work, some building of a road or something which is related to agriculture, something which is related to some infrastructure, कितें तेंकां जर तर केल्लें जाय थिंगा फुटबॉल ग्राउंड केल्लो जावं, ग्राउंड आसा पूण केल्लो जाय, तें उतर हांव दिवन तें करून दिवंक शकता तेंकां. की हांव हिंगासर येयला, हो आमचो आमचे पॉलिटिकल पार्टीचो कॅन्डिडेट, एका तुमी निवडून हाडा, आमी हें तुमचें काम करतले. ओके. सो तो एक कॉन्फिडन्स म्हणपाची काय ती बी पॉलिटिकल नॉलेज जी तुमकां ही कॉन्फिडन्स दिता. इट इज पॉलिटिकल नॉलेज. कित्याक जो तर हांव कमिटमेंट दिता जाल्यार आय शूड स्टँड बाय माय कमिटमेंट. अशें आय हॅव स्टूड बाय माय कमिटमेंट इन द पास्ट. आनी लोकांनी पळयल्लें आसा की मायकलान उतर दिल्लें तें पाळलां म्हणून. आणि म्हणून लोक म्हाजेर विश्वास दवरता. इट इज नॉट दॅट हांव बेश्टेक गेलो आनी तेंका फटाश्यो फोडल्यो आनी कितें तरी सांगलें आनी लोक मागीर 5 वर्सां जालीं आनी लोक म्हणटा अरे मायकलान सांगून गेलो कांयच करूंक ना मरे. सो तुमकां तुमी दिल्ले उतराचेर तुमकांय तितलोच फॉर्म रावपाक जाय. एक अशें आसतना सुद्दां न्ही म्हापसा जो मतदारसंघ आसा तेचे आनी तुमच्या अनेकदा एक आरोप लागले वता की तुमी थंय घुसखोरी करपाचो प्रयत्न करता. ना घुसखोरी करूंक जाल्यार आमी डायरेक्ट वयतले. इनडायरेक्ट ना. म्हणजे जो तर तो सीट निवडून हाडूंक जाय. आता आमचे ओन पार्टीन जेन्ना हांव आहा ते पार्टीन हांव आनीक कॅन्डिडेट घालून निवडून हाडूंक शकना. आमचोच पार्टीचो कॅन्डिडेट आसपाक जाय. सो कोणूय पार्टीचो कॅन्डिडेट आसूं पूण थिंगा फुडली 5 वर्सांक डेव्हलपमेंट जातले हे म्हापशेकारांक हांव तुमच्या माध्यमांतसून सांगूंक सोदता की म्हापशा आमकां लागता. इतली वर्सां आमी डायरेक्ट थिंगा वचोंक ना पूण आतां फ्युचरान डायरेक्ट वयतलो हांव थिंगा कामां करपाक. बाजार आमकां बरो जावो. कित्याक बार्देसकारांचो बाजार आनी नॉर्थ गोवाचो बाजार. फीश मार्केट आमकां क्लीन जाय, वेजिटेबल मार्केट डिसिप्लीन जाय आनी थिंगा चलपाक वाट जाय. आनी मटन आसूं, चिकन आसूं, बाकीच्यो वस्तू ज्यो थिंगा लायफ स्टॉक मारता तेजो डिस्पोजलूय सारको स्ट्रिक्टली वचपाक जाय सारको. आनी इवन द गार्बेज ऑफ द मार्केट हॅज टू गो फॉर सेग्रिगेशन अँड ट्रिटींग. इट कॅनॉट बी डम्प्ड. आनी तितून दुसरे जे वॉर्ड आहा तितूनय इंट्रस्ट दिवप आनी आमदाराक सपोर्ट करप. जी नॉलेज म्हाजे कडेन आहा ती हांव शेअर करून ताका हेल्प करूंक शकता. खूब काम आहा म्हापशान, खूब फाटीं उरलें म्हापशा. आनी आमचे कॅपिटल तें गोंयचें कॅपिटल पणजे जाल्यार बार्देसचें कॅपिटल म्हापसा म्हणूंक हरकत ना. म्हापशान आमचे प्रत्यक्षान सगळे घरांतले भुरगे म्हापशान स्कुलाक वयता. फस्टाकसून ते ग्रॅज्युएशन जायसर म्हणजे 15 वर्सां पेरंट्सांक म्हापशां वचपाक जाय.
आपले भुरगो कितें करता, चेडू गेला स्कुलाक, ताका हाडपाक वचपाक जाय, पावोवपाक वचपाक जाय, वा तेजे स्कुलान वचपाक जाय, बाजारान वचपाक जाय, मामलेदारान वचपाक जाय, डेप्युटी कलेक्टर आहा, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आहा, वॉटर डिपार्टमेंट, सगळी आहा तितली डिपार्टमेंटां, स्टेट बँक, ते सगळे टोटल म्हापसा. सो म्हापशान बरे पार्किंग फेसिलिटी जावची, मल्टी लेवल कार पार्क जावचे, बरे बस स्टँड जावचे, टॉयलेट्स बरे क्लीन आसचे, हे बेजीक उलयता हांव, हे बेजीक वस्तू. हे एकट्या म्हापशेच्या आमदाराचेर आमी घालूंक शकना. म्हापशेचो आमदार आसाच, तेणे काम करूंकूच जाय, पूण तितून 7 आमदारांनी, बार्देसच्या 7 आमदारांनी तेका हेल्प करपाची गरज आहा. हितून म्हाका दिसता आमी खंय तरी फाटीं उरल्या तेका हेल्प करपाक. म्हणून म्हापशा सुदारूंक ना. म्हणजे सगळ्या 7 आमदारांनी येवपाची गरज आसा. एक प्रश्न म्हाका विचारपाचे आसा की हे जाले म्हापशाच्या मोगा खातीर, की म्हाका म्हापशेचो मोग आसा आनी लोकांचे अशे समस्या आसा. पण तरी सुद्धा तुम्ही जो बार्देसांतले 7 आमदार निवडून हाडपाचो जो एक कॉन्फिडन्स दाखयता, त्या कॉन्फिडन्सा फाटल्यान तकलेन, कारण तुमी जे चिंतता तशें जाता, सो तुमच्या तकलेन मुख्यमंत्री जावपाची बी कितें प्लॅन्स आसा, इच्छा आसा? भारतीय जनता पार्टी जे दिसा डिसायड करतली की अमक्या मनशाक आमी मुख्यमंत्री करतले, ते कोण चेंज करूंक शकना. ते तेंचे डिसिजन. हायकमांड, नॅशनल पार्टी ती डिसिजन जेन्ना घेतली ती तेंचे डिसिजन. तितले पासून डॉक्टर प्रमोद सावंतूच मुख्यमंत्री आहा. म्हणजे आता मदेकात कितले फावटी अशें चर्चा जाली की बीजेपी इज गोइंग टू चेंज डॉक्टर प्रमोद सावंत. जाला तें जावंकूच ना. आमची कितली इच्छा आसूं, हे पार्टीन जे डिसिजन सेंट्रली घेतले, पार्टीच्या भायर चिंतून हांव तुमकां विचारता, कारण तुमच्या लायफांतले डिसायड सेंट्रली जेन्ना घेतले ते गेल्या फावटी आमची इच्छा आसली की मुख्यमंत्री जावपाची, आनी आमी चिंतले की काँग्रेसचं सरकार येत जाल्यार दिगंबर कामत मुख्यमंत्री पयलो जातलो आनी तेजे उपरांत हांव जातलो. हे उतरूय आमकां दिल्लें. पयलीं जातलो म्हणजे 1-2 वर्सांनी तो, उरलेले 2 वर्सांक आमी जातले, अशें आसलें तें. पूण नंबर येवंक ना. नंबर येवंक ना म्हणजे आनीक तितून उलोवप ना. आमी आमचे पेरंट पार्टीन परतून येयले. कित्याक वी स्टार्टेड आवर पॉलिटिकल जर्नी फ्रॉम BJP. From the headquarters there are some lady constables who are coming in the evening and joining the Kalangut police to drive away some girls who are standing on the road for other type of businesses. So हे सगळे करताना there are lot of challenges, there are lot of rules and regulations which we have to follow under the IPC, under the BM, the new laws of the and guidelines of the Supreme Court. We cannot victimize a woman. So इथून सारखे कारवाई करून खुबशे केसी जाल्ल्यो आहा आनी खुबशे केसी अश्यो जाल्ल्यो आहा की अरेस्ट जाले, मागीर बेल मेळोन तेंच्यो केसी कन्विक्ट बसून जाल्ल्यो आहा. सो थोडे गजालीन रिजल्ट मेळता, थोडे गजालीन रिजल्ट मेळना. रिजल्ट मेळना तरी आसतना तो धंदो तेंचो बंद जाता. म्हणजे आमी फाटल्यानूच लागता तेंचे, पुलीस फाटल्यान लागता, पंचायत फाटल्यान लागता, आमदार फाटल्यान लागता. म्हणजे अशे म्हाजे वाटेनसून, म्हाज्या ऑफिसानसून वेगवेगळी लेटरां चालूच आसता की उमके स्वातेर उमके चालू आहा, उमके चालू जाला, उमके स्वातेर उमको मसाज चालू जाला, मसाज पार्लर चालू जाला, तितून दुसरे भशेचे बिझनसूय चालू जाला, अशे शक्यता लोकांक आहा आनी म्हाकाय आसा. अशें आमची लेटरां वसत लेटर हेडीर आमी घालता, आमी डायरेक्ट लेटर बरयता. अशें कारवाई जाता, स्टार्ट जाता तेजेर कारवाई आनी 8 दिसांनी ते बंद जाता. कळटा खंयसरूच इलिगल एक्टिविटी जेन्ना कोस्टल बेल्टाक कोण करता ती रोखडी गजाल फाटल्या पोनाक धापून धरूंक जायना, ती उगडी जाता आनी ते सगळे लोकांक कळटा, सगळे पुलिशीक कळटा, पंचायतीक कळटा आनी हे बंद जाता. आनी हे म्हाका दिसता आमी परतून हेचेर दाणो मारीत रावचो पडटलो. कित्याक गोवा जितके ट्युरिजम एरियेन फामाद जातले ते असले जे नाका जाल्ले धंदे आहात ते तितून एड जातले आनी ते कशे बंद करचे तितून आमी अलर्ट रावचे पडटले आनी आमी सदांच तयारी धरून रावचे पडटले की वी वील नॉट सकम टू एनी प्रेशर बट वी वील क्लोज दीस टायप ऑफ बिझनेसीस. तुमकां दिसता की हे पॉसिबल आसा सामकेच बंद करपाक
फ्रॉम कलांगूट सी कारण कलांगूट इज अ ट्युरिझम बेल्ट तुका हांवें सांगला पळय तशें आयज हिंगा बंद जालें जाल्यार थिंगा स्टार्ट जाता थिंगा बंद जालें जाल्यार हिंगा स्टार्ट जाता सो आमचे दोळे सदांच ओपन आसपाची गरज आहा पण हेच न्ही की लोक मागीर लॉ आसा लॉ आसा पण लोकांचो एक परसेप्शन आसा की हे सगळे आमदाराक खबर आसा आमदाराच्या देखून जाता पोलिसांकूय खबर आसा See, तरी तितले कारवाई तरी जायना अशें म्हणटा तितले तरी आमी आमचे कडेन हें आसपाक जाय की वी कॅनॉट कम अंडर प्रेशर ऑफ दीस टायप ऑफ थिंग्स can should always say no to drugs, no to prostitution, and no to all these illegal activities which are happening under the guise of a massage parlor. त्याच पद्दतीन कलंगूट तुम्ही खंय पळयता फुडल्या 5 वर्सांत कितें आमकां वेगळें पळोवपाक कलांगुटाचे मेळटलें? विजन वेगळें आहा ते कोस्टल बेल्ट आणि त्या बेल्टा खातीर जे कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय अंडरग्राउंड केबलिंग इलेक्ट्रिसिटी नो वायर्स अबाव सगळें अंडरग्राउंड इवन इंटरनेट केबल अंडरग्राउंड बीच क्लीन आसप बरे टॉयलेट फॅसिलिटी आसप आणि जो इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय बरे फुटपाथी आसूं फिश मार्केट बरो आसूं बागान मल्टी लेवल कार पार्क कलंगूट मल्टी लेवल कार पार्क बरो बस स्टँड नियर बोडको ओड विथ मॉडर्न फॅसिलिटीज हे सगळे वस्तू आसप भितरल्यान बशी घेवप ना इन द विलेज बागा कलंगूट कांदोली व्हडल्यो बशी ना ओनली अप टू अ टेम्पो ट्रॅव्हलर कॅन गो इनसाइड नो बिग बसीस कॅन गो इनसाइड हे सगळे वस्तू म्हाका दिसता आमी करपाची गरज आहा आणि हे करीतूच जाल्यार जे आमचे ट्युरिझम आहा ते आनीक वाडटले लास्ट इलेक्शन्स लागीं पावला तुमचे प्रेडिक्शन तुम्ही आमकां सांगतले की गोंयान फुडें कितें आसतलें आणि तुम्ही 7 मतदारसंघान विजय आपलो पयलींच दावो केल्लो आसा 7 व्यतिरिक्त तुम्ही गोव्याचे आता फुडले इलेक्शन कशें पळयता 7 न्हू 9 म्हटलं आमी नो मांद्रे पेडणे पासून आमचे येतले ओके हांवें जे म्हटला पयले ओके सो प्रॅक्टिकली वी आर गोइंग टू गेट आवर नंबर्स टू फॉर्म द गव्हर्नमेंट आणि 2027 मायकल लोबो मिनिस्टरूय आसतलो हय आसतलो चीफ मिनिस्टराची आशा आमी बी बाळगपाची. मिनिस्टर कित्याक आसप ते मिनिस्टराचें काम कॉन्स्टिट्युएन्सीचें काम करप न्हू मिनिस्टराचें काम गोंया खातीर काम करप जे विजन गोंया खातीर जाय पळय आमी तेन्ना मिनिस्टर जाले आमी सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट हाडलो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट नॉर्थ साऊथ मिनिस्टर जालो सावथाचो केलो आमी पयलीं नॉर्थान केल्लो वायस चेअरमॅन आसलो हांव डायरेक्टर आसलो सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन हे वस्तू ज्यो गोंया खातीर थोड्यो गजाली घडपाक जाय जावपाक जाय ते काम करून दाखोवचें पडटलें स्कॅसिटी ऑफ वॉटर कशी पूर्ण करप हे चॅलेंज गव्हर्मेंटा कडेन आहा वॉटर इज गोइंग टू बी द बिगस्ट प्रॉब्लम इन द फ्युचर जे फ्युचरान जे आमचे गोंयचे फ्युचर जे आहा हे उदका खातीर आमी हे जावंक पारना म्हणजे आमी कमी पडोंक पारना उदक आमी कशें स्टोर करून दवरप डॅमान ऑर डॅमा भायर विलेजींनी रिझर्वर कशें बांदप आतां वयर दोंगर आहा फाटल्यान दोंगराचें उदक येता सगळें चॅनलायज करून ते एक एक कडेन कशें हाडून ते फिल्टर करून लोकांक कशें दिवप हेचेर म्हाका दिसता आमी फुडें चिंतपाची गरज आहा आनी वॉटर इज वन ऑफ द बिगस्ट चॅलेंज वॉट गोवा वील फेस इन द इयर्स टू कम अशें आमचेर केन्नाच पाळी येवंक पारना की आमकां समुद्र तेंकला चल बाबा समुद्राचें उदक काडून सॅलिनिटी काड तेतूंतले आनी लोकांक उदक दी जे काम आयज कुवेट आनी अरब कंट्रीजान चालू आहा की दे आर पंपिंग वॉटर फ्रॉम द सी रिमुव्हिंग सॅलिनिटी आउट अँड गिव्हिंग इट टू द पीपल तशें जावंक जायना आमकां नॅचरली पावस पडटा तें उदक आमी कशें धरणान धरप हांव ती धरणां म्हणना व्हडली धरणां आमची आहा ती आमचे डॅम जे आहा रिझर्वर जे आहा जे आंजुनेम डॅम आसा आनी बाकीचे डॅम जे आहा तसले डॅम न्हू हांव जे उलयता पळय ते विलेजींनी व्हडले दोंगराचे सायडीक जे कम्युनिटीचे जागे आहा ते खोलान तितून उदक कशें स्टोर करून दवरप आनी ते आख्खे विलेजीक एटलिस्ट 6 म्हयन्यांक कशें दिवप तेचेर सगळ्यांची चॅलेंज आहा आनी हें आमी करूंक शकतले फ्युचरान जर तर आमी सगळे पॉझिटिव्हली काम करपाक लागले जाल्यार गोंयांत क्लिनस्ट स्टेट ऑफ गोवा कशी करूंक दाखोवप इन दिस थिंग ऑफ इंडोर म्हणटा ते क्लिनस्ट सिटी बट इफ दे कॅन बी डिक्लेअर्ड एज क्लिनस्ट सिटी वाय कांट गोवा विच इज अ डॉट ऑन द मॅप ऑफ इंडिया वाय कांट वी डिक्लेअर गोवा इज वन ऑफ द क्लिनस्ट
तितून भरपूर काम आहा, तितून मेहनत खूप आहा, तितून प्रॅक्टिकली एवरीडे वर्क आहा, हे करूंक जा शक्यता आहा, आमी 100% करूंक शकताय, हे म्हाका दिसता करपाची गरज आहा.